आपलं मनोगत व्यक्त करतील. जोरदार टाळ्यांनी त्यांचं स्वागत करूया. रिस्टोर्ड ऑलर्न फोर्ट हाच्या लोकार्पणच्या ह्या सोहळ्याक आमच्यामध्ये असतात पेडणेचे आमदार प्रवीण आर्लेकर, सेक्रेटरी फॉर द आर्कॉलॉजी डिपार्टमेंट प्रसाद लोलयेकर, डायरेक्टर निलेश फळदेसाय, जिल्हा पंचायत सदस्य, सरपंच, पंच सदस्य. छत्रपती शिवाजी महाराजाक मानाचो मुजरो करून आयच्या ह्या पवित्र आयच्या दिसा छत्रपती शिवाजी महाराजांचो राज्य अभिषेक रायगडाचेर जालो. तिथीनुसार आज सकाळी मोठ्या व्हडा उमेदीत रायगडाचेर छत्रपती शिवाजी महाराजांचो राज्य अभिषेक मनयलो गेलो. छत्रपती महाराजांच्या शिवकालीन अस्तित्वाच्या उपरांतूच म्हणजे वेगवेगळे कडेन शिवशाही किंवा मराठी राज्य ही प्रस्थापित जावपाक पावली. तातूंतलेंच एक आमी जाका म्हणटा की पेडणे महालांत किंवा बिचोले महालांत 70 महालांत मराठा राज्य प्रस्थापित जावपाक पावलें. जेन्ना गोंयचो इतिहास सांगतात बरेचशे जाण फक्त पोर्तुगीजांचोच इतिहास सांगतात. पोर्तुगीजाच्या इतिहासाच्या पलीकडे गोंयचो इतिहास आसात, म्हणजे जाका आमी म्हणटा की तसो इतिहास खूब पयलीं पासून सुरू जाल्लो आनी ताका कदंबकालीन आसतलो किंवा छत्रपती शिवाजी महाराज कालीन आसतलो, मराठा कालीन आसतलो आनी ताज्या पयलीं आसपी मुघलशाही आसतली. मुघलशाही नश्ट करून मराठा राज्याचें साम्राज्य ताज्या उपरांत मागीर म्हणजे पोर्तुगीज ह्या भागात एंटर जावपाक पावले. वो अलोर्ना फोर्ट 1700 ह्या शतकात हो तयार केलो गेलो. म्हणजे सावंतवाडीतले सावंत भोसले हांच्यांनी हो फोर्ट किंवा साखळीचो फोर्ट, बट ताज्याय पयलीं म्हणजे मराठी शाहीचें साम्राज्य छत्रपती शिवाजी महाराजाच्या काळान हांगासर प्रस्थापीत जालें आनी ताज्याच उपरांत तांच्यांनी ही मराठी शाही सावंतवाडीतल्या सावंत भोसले हांच्या कडेन दिली गेली आनी ताज्या उपरांतूच हे फोर्ट हे अस्तित्वात आयले. म्हणजेच छत्रपती शिवाजी महाराजांच्या काळा खातीरच आमकां हांगासली आमी म्हणटा ती हिंदू संस्कृती आमकां दिसून येता. आमकां ही म्हणजे फोर्ट आनी बाकीचे सगळे जे आसा हे फक्त आनी फक्त छत्रपती शिवाजी महाराज आनी धर्मवीर संभाजी महाराज हांच्याच खातीर आमकां दिसून येता. पुराय पोर्तुगीजांनी 450 वर्सां ही पुराय गोंयाचेर राज्य करूंक ना, तर तेंच्यांनी विशिश्ट भागाचेर 450 वर्सां राज्य केलां आसतलें. बट सालसेत, बार्देस आनी तिसवाडी जर सोडीत जाल्यार उरलेल्या भागाचेर ऑलमोस्ट फक्त 150 वर्सां हे पोर्तुगीजांचें राज्य आशिल्लें. ताज्या पयलीं ताजेर शिवशाही, मराठा राज्य आनी बाकीची ही वेगवेगळ्या हांचें अस्तित्व म्हणजे सत्तरीत दिपाजी राणीचें साम्राज्य आशिल्लें, जाल्यार अशा वेगवेगळ्या हाजेर हें अस्तित्व टिकोवन दवरलेलें. आनी म्हणून तर आमी पळयता की ह्या पद्दतीचो इतिहास परत एकदा पुनर्लोकार्पण करपा खातीर आमचें सरकार हे सातत्यात गोंयांतले वेगवेगळे फोर्ट हे रिस्टोर्ड करीत आसा आनी ताचो इतिहास लोकांच्या मुखार हाडीत आसा. हो तातूंतलोच एक म्हत्वाचो भाग आसा की ह्या आयज अलोर्ना फोर्टाचें लोकार्पण करता आसतना म्हाका खूब खोस भोगता. फाटल्या 7.5 वर्साच्या कार्यकाळात अशाच पद्दतीत म्हणजे आमी जाका म्हणटा की विरासत भी और विकास भी, माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजीच्या कार्यकाळात आमी जाका म्हणटा की विकासा बरोबर विरासताकूय बी खूब महत्व दिलां. आमचे आर्कॉलॉजिकल स्ट्रक्चर्स हे आमकां टिकोवन दवरपा खातीर सातत्यात आमचो प्रयत्न आसा. म्हणून तर 8.5 वर्साच्या कार्यकाळांतल्यान मागीर सप्तकोटेश्वराचें शिवकालीन मंदीर आसतलें किंवा त्याच बरोबर आमी म्हणटा तो आग्वाद जेल म्युजियम आसतलो, साखळेंतलो फोर्ट आसतलो किंवा आयचो हो फोर्ट ऑफ अलोर्ना आसतलो. हो म्हज्या मुख्यमंत्री पदाच्या कार्यकाळात अस्तित्वात आयले. परत एकदा आमी रिनोवेट करून लोकार्पण करपाक शकले हाज्या बद्दल खरोखरूच म्हाका गर्व आसा. आनी हें लोकार्पण करता आसतना आनी हेंच फुडें व्हरता आसतना हे फोर्ट हांव तर म्हणटलो की हळर्ण्या गांवांतल्या लोकांचे कदाचित हे फोर्ट जेन्ना अस्तित्वात आयलो तेन्नाच म्हणजे हे फोर्ट अस्तित्वात आयले हांगासली म्हणजे हांगासले कदाचित बऱ्योचश्यो फॅमिली तेद्या वेळार हांगासर सेटल जाल्या आसतल्यो. बऱ्याच जाणांच्या म्हणजे ऐतिहासीक जर काडून पळयलो आसत जाल्यार तेंचो ह्या फोर्टाशी कनेक्टेड आसतले गांवांतल्या लोकांशी, म्हणून तर हांगासलो गांव अस्तित्वात आयला आसतलो. हांव पुराय गांवांतल्या लोकांचें खूब खूब अभिनंदन करता, कारण पुर्वजांचें विशेश करून अभिनंदन करता की फोर्ट रिस्टोर दवरप हें फक्त सरकाराचें काम न्ही,
तर गेल्या कितलेशाच पिढयांनी हो फोर्ट अस्तित्वात दवरला. तांचेय बी हांव मनापासून खूब खूब अभिनंदन करता. ही फुडली जबाबदारी ही आमची आसा. आमी जशें आतांच बाब प्रसाद हांणी उलयता आसतना म्हटलें की हे फोर्ट कितल्या बऱ्या पद्दतीन मेंटेन करप, तो फोर्ट हिस्टॉरिकल इम्पॉर्टन्स तेज्या लोकां पर्यंत कशें पावप आनी त्याच बरोबर फुडल्या पिडये पर्यंत कशें व्हरप हें आमचेर आसा. आनी म्हणून तर जे ह्या फोर्टाची हिस्ट्री आतां बाब प्रवीण आर्लेकर उलयता आसतना सांगलें की फर्स्ट फेजींतलें काम हें पुराय जाल्लें आसा. सेकंड फेजींतल्या कामांक हाका पुराय रिटेनिंग वॉल ही WRDच्या मार्फत ही बांदली वयतली आनी त्याच बरोबर भितर म्हणजे फक्त 3 रूम अस्तित्वात आसा. भितर बाकीचे जे स्ट्रक्चर आशिल्ले ते पुराय मोडून पडलां. बट ते त्याच पद्दतीत आतां नवीन हातूंतल्यान न्ही तर बांदकाम जशे ते 3 रूम आसा बाकीचे स्ट्रक्चर हे सेकंड फेजींतल्यान त्याच पद्दतीत बांदतले आनी परत एकदां ते रिस्टोरूय करतले. हे सेकंड फेजींतले कामूय बी हे जाता तितके बेगीन आमी तातूंतल्यान घेतले. आनी ते फक्त स्ट्रक्चर बांदचे ना तर ते स्ट्रक्चर हांवें आतांच जे एक्झिस्टींग 3 रूम आसा तातूंत ह्या किल्ल्याचो इतिहास आनी त्या किल्ल्याच्या इतिहासाच्या बरोबरूच आमी जाका म्हणटा की पुराय गोंयच्या किल्ल्यांचो इतिहास होय थंयसर डिस्प्ले केलो वयतलो. जेणे करून हांगासले सगळे शाळा स्कूल हाय सेकंडरी आनी त्याच बरोबर इतर गांवांतले जेन्ना ट्युरिस्ट येतले तांकां पुराय इतिहास वाचपाक मेळटलो, पळोवपाक मेळटलो. जेणे करून तांकां तो इतिहास समजप हें गरजेचें आसा. त्याय खातीर जाता तितके बेगीन तेय बी आमी अस्तित्वात हाडटले. हे सगळें सांगता आसतना हे सगळे जर गोंयांतले किल्ले जर आमी पळयत म्हणजे आग्वादचो किल्लो जालो, तेरेखोलचो किल्लो जालो, शापोराचो किल्लो जालो, आपलो अलोर्ण्याचो किल्लो जालो आनी ताज्या उपरांत आमी बेतूल फोर्ट जालो आनी काब रामा जालो. हे जर सगळे फोर्ट गोंयांतले पळयत जाल्यार ते वॉटरवेंतल्यान कनेक्टेड आसा. म्हणजे आतांच हांव सेक्रेटरी कडेन उलयतालो की इन फ्युचर सरकाराचो प्लॅन आसा की ते वॉटरवेंतल्यान कनेक्ट करप. म्हणजे आमी जर आग्वाद किल्ल्या वयल्यान जर एकत्रित्या न्हंयत म्हणजे सपोज बाय बोटींतल्यान जर सगळे किल्ले पळोवपाचे जाले आसत जाल्यार एकाच दिसाच्या भितर सगळे किल्ले हे बाय बोट हे आमी पळोवपाक शकतले. हे ट्युरिस्टीक एट्रॅक्शन आसतलें. तेंय जाता तितके बेगीन म्हणजे बाय रोड येवपाक एकदां खूब पयस पडटा बट बाय वॉटरवेज येवपा खातीर खूब बेगीन आनी बऱ्या पद्दतीन पावतले आनी खूब मोठ्या प्रमाणात ट्युरिस्टूय बी ते प्रिफर करतले. म्हणजे येता त्या ऑक्टोबराच्या उपरांत ही संकल्पना आमी PPP मोडाचेर पब्लीक प्रायवेट पार्टनरशीप बेसिसाचेर ट्युरिस्टाक हांगासरूय घेवन येवप आनी त्या निमित्तान ट्युरिस्ट खूब मोठ्या प्रमाणात हांगासर ह्या किल्ल्याचो इतिहास पळोवपाक किल्लो पळोवपाक हांगासर निश्चितच येतले. तसो पळोवंक वचत जाल्यार ह्या किल्ल्याचो इतिहास सांगता आसतना बाप्पा आमचो निलेश फळदेसाय हाणें पुराय इतिहास सांगलो. हो हिस्टॉरिकली तितकोच इम्पॉर्टंट आशिल्लो. म्हणजे पोर्तुगीज आनी सावंत भोसले हांच्या मदल्यो ट्रिटी किंवा मराठा टू पोर्तुगीज, पोर्तुगीज टू मराठा हो 2-3 फावटी जरी जाला आसत जाल्यार शापोरा न्हंयचेर आशिल्लो. म्हणजे तसो हिस्टॉरिकली खूब इम्पॉर्टंट मराठा राजवाड्या खातीरय आशिल्लो. हांगासली वॉटरवेज ह्यो तेन्नाय डेवलॉप जाल्लो. आमी आतां पळयता आमी खंय तरी आतां ज्यो फेरीबोटी आनी हें म्हणटा की तेद्या वेळार सुद्दां म्हणजे खूब मोठ्या प्रमाणात ह्या वॉटरवेजचो उपयोग हो तेद्या वेळारूय करताले. म्हणजे तितकें डेवलॉप्ड गोंय हें तेन्नाच्या काळांतूय बी आशिल्लें. बट आतां आमी पळयता केन्ना केन्ना वॉटरवेज ह्यो आमी यूज करपाक खंय तरी कमी पडल्या. त्या वॉटरवेजचो यूज करप हें तितकेंच गरजेचें आसा. वेळ पडलो जाल्यार ह्यो वॉटरवेज परत एकदां रिवायव करप हेंय सरकारान ठरयलां. आनी म्हणून तर ह्या किल्ल्याचें रिस्टोरेशन जवळपास एप्रॉक्सिमेटली 66 lakhs रुपीज म्हणजे कमीत कमी खर्चांनी जरी केलें जाल्यार उरलेल्या सेकंड फेजीत ह्या किल्ल्याचें पुराय काम हें जाता तितके बेगीन आमी पुराय करतले. हांव डिपार्टमेंट ऑफ द आर्कोलॉजी हांणी पुराय किल्ल्याची जतनाय घेवचीच. सरपंच पंच हांचेरूय बी तितक्याच मोठ्या प्रमाणात आपले म्हणजे हांगासल्यो प्रायमरी शाळा आनी बाकीच्या सरपंच हांच्यांनी म्हणटा हिस्टॉरिकल डे सेलेब्रेशन करपाचें काम ह्या किल्ल्याचेर येवन करचें. 15 ऑगस्ट आसतलो, 19 डिसेंबर आसतलो किंवा छत्रपती शिवाजी राज्य अभिषेक आसतले अशे वेगवेगळे दिन तांच्यांनी हांगासर येवन मनोवचे. त्या निमित्तान नवीन पिडयेक ह्या किल्ल्याचें म्हत्व कळटलें. नवीन लोक ह्या किल्ल्याचेर येवपाक लागतले आनी ताकाच ते हांगासर येवचे. सातत्यात गोंय सरकार अशा पद्दतीत गोंयांत आसलेल्यो सगळ्यो पुरातन वास्तू मागीर ते तांबडे सुर्लाचें टेंपल आसूनी किंवा वेगवेगळे फोर्ट आसूनी हे रिस्टोर करीत आसा. आनी हे लोकार्पण करता आसतना आमी अशा पद्दतीचे रिस्टोर खूब मोठ्या प्रमाणात करपाक लागलेले आसा. हातूंतल्यान खूब मोठ्या प्रमाणात ट्युरिस्ट आयजूय बी म्हणजे पुराय जगभर आर्कोलॉजिकल इम्पॉर्टन्स आसलेल्यो सायट पळोवपा खातीरच म्हणून खास करून ट्युरिस्ट येता. तांच्या खातीर हें खूब व्हडलें एट्रॅक्शन आसा. कारण 17व्या शतकांतलो किल्लो
आयज सुद्दां त्याच पद्दतीन मेंटेन आसा. आमी एकदां पळयता की 50 वर्साच्या उपरांत एखादी बिल्डींग आमकां मोडून दुसरी बांदची पडटा आनी तिजें रिस्टोरेशन जावपाक शकना. बट हो किल्लो जो 17व्या शतकांत बांदलो तो आयजूय बी तशाच पद्दतीचो मेंटेन आसा. आमी थोडीशी डागडुजी ताका केल्या, बट बाकीचे जे मोडून पडला स्ट्रक्चर ताका नवीन परत एकदां आमी त्या पद्दतीत बांदतले. आयच्या ह्या सुंदर अशा दिसा आमी आयज हे परत एकदां लोकार्पण करपाक शकले म्हणूनय म्हाका खूब खोस भोगता. कारण शिवराज्य अभिशेकाच्या दिसा हो मुहूर्त करून आमी तो परत एकदां लोकार्पण केला. आमी थोड्या दिसाच्या भितर फर्माकुडी वयलोय किल्लो हो डिजिटल म्युजियम हाजोय बांदपाक सुरवात केला. फुडल्या त्या 6 म्हयन्याच्या भितर परत एकदां फर्माकुडीर आशिल्लो छत्रपती शिवाजी महाराजांचो फोर्ट हो डिजिटल म्युजियम म्हणून डेव्हलप करपाक घेतला. अशाच पद्दतीत म्हणजे भारत सरकार वेगवेगळ्या पद्दतीच्यो अश्यो हेरिटेज सायट ह्यो सातत्यात डेव्हलप करीत आसा. म्हणून आयच्या दिसा परत एकदां हांव म्हणजे आर्किओलॉजी डिपार्टमेंटाचें खूब खूब अभिनंदन करता. कारण कॉन्ट्रॅक्टर्स, कन्सल्टंट किंवा आमचे इनबिल्ड इंजिनियर, कारण हे तशें काम पळोवंक वचत जाल्यार खूब कमी कॉन्ट्रॅक्टर्स आसात. तर हांव ताजेंय खूब खूब अभिनंदन करता. कारण कोणूय हें काम सहसा घेयना, कारण हातूंत तांकां पयशांचो फायदो ना. तेय बी काम करतात, ते पॅशन म्हणून काम करता. कारण गोंयांतले ऑलमोस्ट दोनूय किल्ले ताणेंच केल्या, ताज्याय खातीर ताजें अभिनंदन करता. सांखळेंत बांदिल्लो आमचो फोर्ट होय अशाच पद्दतीत आसा. मुद्दामून हांव त्या खातीरय बी म्हणजे कॉन्ट्रॅक्टराचें अभिनंदन करता आसतना आमचे इंजिनियर्स आनी डिपार्टमेंटाचेंय बी खूब खूब अभिनंदन करता. हांव अभिनंदन करता आमच्या हलर्णा गांवांतल्या लोकांचें की तांच्यांनी इतके दीस हो किल्लो मेंटेन करून दवरला. तसो हाज्याय फुडें ते अशाच बऱ्या पद्दतीचें ताजें संवर्धन करतले. आनी हाज्याय फुडें की हलर्णा फोर्ट हो गोंयच्या नकाशार न्ही, भारताच्या नकाशाचेर येवन हांगासर फॉरेन ट्युरिस्ट येवपी सुद्दां हे मोठ्या प्रमाणांत हांगासर येतले. मानादीक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांच्या स्वप्नांतलो भारत देश, हांच्या स्वप्नांतलो गोंय प्रदेश जेका आमी म्हणटा की विकसीत भारत विकसीत गोवा 2047 हे डेव्हलप करता आसतना रस्ते, लायट, उदक हाज्याच बरोबर असल्यो हेरिटेज सायट ह्योय डेव्हलप करपाचो काम हे सरकार आमचे सातत्यात करीत आसा. आनी ताकाय बी म्हणजे परत एकदां पुनर्जळणी करून दिवपा खातीर आमचें सरकार खूब मोठ्या प्रमाणांत वावुरता. हांव परत एकदां म्हणजे आयच्या ह्या पवित्र दिसा सगळ्यांचें अभिनंदन करता आसतना आमी अशाच पद्दतीत गोंयचो म्हणजे विकास बी आनी विरासत बी आनी विकास बी हाच ह्याच्या सकयल गोंयचो विकास हो खूब मोठ्या प्रमाणांत आनी विकसीत गोवा 2037 करपा खातीर हांव सगळ्यां कडेन मागता की तुमी सगळ्या जाणांनी अशाच पद्दतीची साथ गोंय सरकाराक दिवची. आनी तुमचो अशाच पद्दतीचो मोग हो म्हज्या सरकाराचेरूय आसचो इतकेंच सांगता. आनी परत एकदां छत्रपती शिवाजी महाराजांच्या जयघोशात आयचो दीस परत दुमदुमून वयचो. छत्रपती शिवाजी महाराज की, धर्मवीर संभाजी महाराज की, जय शिवाजी, जय भवानी, भारत माता की. खूब खूब धन्यवाद.